नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मोगाचे उपकार. दिसभराच्यो महत्वाच्यो खबरो घेऊन हांव दीप्तिका कोटकर. गोमंतक टुडे या बुलेटिनाक सुरुवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. मुख्यमंत्र्यांसयत 3 आमदारांचे टेक ऑफ. पयलीं जैसलमेर, मागीर वतले दिल्ली. मंत्रिमंडळाच्या फेररचणुकेच्या चर्चांक परतून नेट. मंत्री रोहन खंवटे गेला दिल्ली. धारगळे सनबर्न आयोजित करपा खातीर हायकोर्टान दिली मान्यताय. सनबर्न स्थगीत करपाची याचिकादारांची मागणी केली अमान्य. ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगामाची माहिती. दारबांदोडे पेटके ट्रक आणि दुचाकी मध्ये घडलो भिरांकूळ अपघात. एकलो जाग्यारूच सोंपलो आणि दुसरो गंभीर जखमी. पोलिसांनी अपघाताचो केलो पंचनामो. ट्रक चलोवप्याक अटक. फुडलो तपास आसा सुरू. रिसेप्शनिस्टाचेर सुरी हल्लो केल्ल्या प्रकरणात दुबाविताक म्हापशेच्या जेएमएफसी कोर्टान सुनायल्या 7 दिसांची पुलीस बंदखण. म्हापशा पुलिशेन महाराष्ट्रातल्या दुबाविताक केल्ली अटक. पिळगांवच्या शेतकऱ्यांचे खणी विरोधात आंदोलन सुरूच. 2 दिसां भितर करात प्रश्न सुटावो. कायदेशीर लढो लढतले. पिळगांवच्या शेतकऱ्यांची शिटकावणी. आणि सरकारी नोंदणी बगर गांवठी सुनी पोस्टांचेर जातली खर कारवाय. रस्ता चुण्यांचो जातलो सर्वे. रस्ता चुण्यांच्या संख्येचेर नियंत्रण दवरपा विशींचो आराखडो केला तयार. पशुसंवर्धन मंत्री निळकंठ हळर्णकारांची माहिती. आता खबरो विस्तारान. मंत्रिमंडळाच्या फेररचणुकेच्यो चर्चा चालू असताना शुक्रारा मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, प्रेमेंद्र शेट, दाजी साळकार आणि मगोचे जीत आरोलकर या 3 आमदारांसयत पयलीं जैसलमेर आणि मागीर फुडें दिल्ली वचपाक भायर सरल्यात. मजगती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे लेगीत दिल्ली पावल्यात अशें कळटा. गोंयान मंत्रिमंडळान फेरबदल जावपाची चर्चा गोंयभर सुरू आशिल्ली आणि त्याच वेळार आता आमकां एक लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज अशी मेळिल्ली आसा की मुख्यमंत्री गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणी जीत आरोलकर आमदार, जो मांद्रे मतदारसंघाचो आमदार जीत आरोलकर, तसोच मये मतदारसंघाचो आमदार प्रेमेंद्र शेट आनीक वास्कोचो आमदार दाजी साळकर हेंकां तिगांकूय घेवन फ्लायटान बसून ते गोंयच्यान भायर सरलेले आसात. आनीक आता सद्याक ते 4 जाण राजस्थानाक एक युनियन मिनिस्टराची एक प्री बजेट एक युनियन मिनिस्टर निर्मला सीतारामन, फायनान्स मिनिस्टर जी आसा तेंची एक मिटींग आसा ती अटेंड करपाची आसा. आनीक आमकां सुत्रां कडल्यान अशी माहिती मेळ्ळ्या की हे जे 4 जाण आसात मुख्यमंत्र्या बरोबर हे जे 3 आमदार आसात ते तिगांकूय घेवन मुख्यमंत्री दिल्ली वचपाचो आसा. आनीक दिल्ली तेंची फाल्यां एक मिटींग जावपाची आसा अशी आमकां सुत्रां कडल्यान माहिती मेळिल्ली आसा. आणि त्याच बरोबर रोहन खंवटे जो मंत्री आसा, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे जो आसा तो ऑलरेडी आता दिल्ली पावलेलो आसा ही आमकां एक सुत्रां कडल्यान माहिती मेळिल्ली आसा. जो मंत्री रोहन खंवटे तोय बीन दिल्ली पावलेलो आसा. राज्यान मंत्रिमंडळाची जो फेरबदल जातलो हेची जी चर्चा आशिल्ली तितून आता खुबश्यो हालचाली आमकां पळोवंक मेळटात. आनी ह्यो हालचाली ज्यो आसात त्यो गोंय राज्यान खरेंच मंत्रिमंडळान फेरबदल जातलो काय. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन हर्षल बरोबर हांव गौरेश गांवकर. धारगळे सनबर्न आयोजित करपा खातीर गोंय मुंबय उच्च न्यायालयान सशर्त मान्यताय दिल्या. सनबर्न स्थगीत करपाची याचिकादारांची मागणी अमान्य केली अशी माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी दिली. हायकोर्टाच्या आदेशाप्रमाण आयोजकांक सगळे नेम पाळचे पडटले. धारगळे जावपी सनबर्ना विरोधात वट्ट 3 याचिका दाखल केल्ल्यो. ताचेर शुक्रारा सुनावणी जावन ह्यो याचिका हायकोर्टान निकालात काडल्यो. That was heard in detail by the High Court. High Court has now pronounced the order. High Court has said that as far as Sunburn Festival is concerned, it will go on with certain conditions and some interim arrangements. As far as noise pollution is concerned, as far as traffic is concerned, the state is supposed to take all precautions. There will be high officials at the site throughout the event, and as far as traffic is concerned, it will be monitored by the police. The event organizer also should take all the precautions which are to be taken in terms of the earlier directions of the High Court, and several guidelines of the government of Goa are there. They have to be all complied with, and with the compliance of with all these conditions and requirements, the High Court has said that the event shall go on, and they will monitor this, and the matter will be taken up after the event to find out whether there are any breaches, and if there is anything to be improved or any action is required to be taken. See, the law is very clear right from the Supreme Court up to our High Court. As far as Gram Sabha is concerned, the powers of Gram Sabha are very, very limited.
construction license, permissions, events, etc. These powers are not conferred upon Gram Sabha under any law. These powers are given to the Panchayat body, which is an elected body. All these powers have to be exercised by the Panchayat body. So therefore, I don't have any doubt in my mind. And as far as this country is concerned, there is no doubt in anybody's mind that Gram Sabha does not have all these powers. That was exactly argued before the High Court. All the judgments were shown. There were judgments of the High Court which were shown to the division bench. The judgment of the Supreme Court was also shown to say that the Gram Sabha does not have inherent power. It is a creature of a statute. Its powers are restricted, which are conferred upon it, and these type of powers are not there with the Gram Sabha, and that is what the law is of the country. Permission in the sense that High Court has said that we are not staying the holding of this event. However, the conditions as imposed by the law, conditions as imposed by the government, and the statements which are made by the government before the High Court and by the organizer to take precautions and measures during this event will be part of the order, and those conditions will be complied with by the organizers as well as by the government. पेटके धार बांदण्या ट्रक आणि दुचाकीमध्ये जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात दुचाकी चलोवपी पर्यटक राहुल बन्सल आगताक सोंपलो. जाल्यार फाटल्यान बशिल्लो शौनक प्रभाकरण हाका गंभीर दुखापत जाल्ल्यान हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून अपघाताचो पंचनामा केलो आनी ट्रक चालकाक अटक केल्या. दुचाकी चलोवपी ट्रक चालकाक ओव्हरटेक करतना अपघात जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. आम्ही धारबंदोडे हांगा आसा जे जाग्यार सकाळी ट्रक आनी स्कूटर यांच्यात अपघात जालो आनी ह्या अपघातात हरियाणाचो एक्टर राहुल बन्सल म्हणटो ठार जाला आनी शौनक प्रभाकरन म्हणटो हो गंभीर रित्या स्कूटरची आसलेलो तो जखमी जाल्लो आसा. ताका सद्याक GMCन सद्याक शिफ्टेड केल्लो आसा आनी जो ट्रकाचो कार चालक आसा ताका पुलिसांनी सद्याक ताब्यान घेतलेलो आसा. आनी हो अपघात जावपा कारण ते म्हणजे पणजेच्यान ते दुधसागर पळोवपा खातीर एक 7 जाणांचो गट दुधसागराक वयतालो आनी वेगवेगळ्या स्कूटरीचेर आसलेलो. फाटीं फुडें जे हेंच्या शर्यतीचेर जेन्ना वयताले शर्यत लावन तेन्ना ट्रकाक तेजो धपको बसलो आनी ताका फुडल्या ट्रकाच्या टायराक धपको बसलो आनी फाटल्या टायरा आपटलो आनी तो मार लागलो आनी तो जाग्यार मेल्लो आसा. आनी हो जो शौनक आसा तो ताका गंभीर रित्या जखमी जाला म्हणून ताका उपचारा खातीर बांबोळी धाडलेलो आसा. गोमंतक TV खातीर धारबंदोडच्यान एकनाथ खेडेकर. म्हापशा मोरण वाठारात मयुरा हॉटेलांतल्या रिसेप्शनिस्टाचेर सुरी हल्लो केल्ल्या प्रकरणात दुबावित स्वानंद कसबे हाका म्हापशेच्या JMFC कोर्टान 7 दिसांची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. रिसेप्शनिस्ट संदेश पाडलोसकाराचेर सुरी हल्लो केल्ल्या प्रकरणात म्हापशे पुलिशेन पुणे महाराष्ट्रातलो दुबावित स्वानंद कसबे हाका अटक केल्ली. मिरेस्तारा दुबावितान मयुरा हॉटेलचो रिसेप्शनिस्ट संदेश पाडलोसकार हाचेर हल्लो केल्लो. नमस्कार, एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या मुखार येता ती म्हटल्यार काल म्हापसा मोरड हांगासर एका मयुरा हॉटेलान जो रिसेप्शनिस्ट म्हणून काम करतालो ताचेर सुरयेन खुनी वार जाल्ल्याची खबर. एक अननोन पर्सन जो मयुरा हॉटेल आसा तेतून भितर सरलो आनी तेणी सुरयेन जो संदेश पाडलोसकर आसा वो 40 वर्साचो रावपी मूळ साळ ह्या गावातलो हाचेर सुरयेन वार करून जाग्यावयल्यान फरार जाल्लो. सोर्सा कडल्यान अशी माहिती कळटा की जो अक्यूज आसा ताचे नाव जावन आसा स्वानंद कसबे हो 35 वर्साचो रावपी मूळ चंदगड ह्या गावचो आनी हॉटेल मयुरा हांगासर तो रेग्युलर कस्टमर आशिल्लो आनी सच्च्या भाशेन तो काल त्या हॉटेलान आपल्या एका फ्रेंडाक एका चेडवा मनशाक घेवन त्या हॉटेलान रावपा खातीर गेल्लो. सोर्सा कडल्यान अशी माहिती कळटा की जेन्ना ती दोगांय रुमान आशिल्ली तेन्ना त्या दोगांय मदीं एक वैयक्तीक वाद जालो आनी थंयच्यान तिडकेन जो अक्यूज आसा तो एका शॉपार वचपा खातीर भायर सरलो. थेट तो एका शॉपार वचून तेणी एक सुरी विकत घेतली आनी जेन्ना तो हॉटेलान आपल्या रुमार परत गेलो तेन्ना तेजे चेडूं आशिल्ले तेज्या वांगडी ते ताका थंय दिसूंक ना. हे विचारपा खातीर जेन्ना तो रिसेप्शन काउंटराचेर जो रिसेप्शनिस्ट म्हणून स्टाफ आसा संदेश पाडलोसकर हेका विचारले आनी ह्या विचारान तेंचे जो मदीं एक वाद जालो त्या वादान जो अक्यूज आसा स्वानंद
तेणी आपल्या हातीन आशिल्ली जी सुरी आशिल्ली ती सुरयेन जो विक्टीम आसा संदेश ताच्या तोंडार गळ्यार आणि पोटार वार केल्ली आसा. ह्या वारी नंतर तो जो अक्यूज आसा थंयच्या जाग्या वयल्यान तेणी पळ काडली. ही खबर जेन्ना म्हापशेच्या पुलिसांक कळली थेट ते त्या जाग्याचेर पावले. तेंच्यांनी पुराय इन्व्हेस्टिगेशन केली. पुरा तपास करून थंयसर फॉरेन्सिक टीम लेट नाईट पावली. तेंच्यांनी हांगासर इन्व्हेस्टिगेशन केले. पण त्याच दरम्यान म्हापसा पुलीस जो अक्यूज आसा स्वानंद कसबे हाची शोध चालूच आशिल्ली आणि अखेर 2 वरां भितर म्हापसा पुलिसांनी जो अक्यूज आसा ताका गिरी ह्या वाठारान धरून आपल्या ताब्यात घेतिल्लो. आयज सकाळी ताचे मेडिकल एक्झामिनेशन करून अखेर म्हापसा GMFC कोर्टान ताका प्रोड्यूस केले आणि ताका 7 दिसाची पुलीस कस्टडी सुनावली आसा. जो विक्टीम आसा संदेश पाडलोसकर हाची सध्या जो उपचार आसा तो JMCन चालू आसा. 2 दिसां भितर प्रश्न सुटावे जाले ना जाल्यार कायदेशीर लढो दितले अशी शिटकावणी पिळगांवच्या शेतकारांनी दिल्या. शेतकऱ्यांच्या मागण्यांचेर अजून उपाय भायर सरूंक ना. म्हयनो जालो तरी पिळगांवच्या शेतकारांचं आंदोलन अजून मिटना. शेतां आनी रिट्रेस केल्ल्या कामगारांचो विशय फुडें करून शेतकार रस्त्याचेर देंवल्यात. शुक्रारा शेतकारांनी दिवचलच्या उपजिल्लोधिकाऱ्याक निवेदन दिवन मागण्यो सोडोवपाक 2 दिसांची मुजत दिल्या. आमचो डिमांड जे आसले कंपनी त्यावेळी दिल्ले तेजेर अजून कांय सोल्युशन दिना म्हणून आमी आयज परत खंय तरी तरतूद जावचें आनी तेजो निर्णय बरो येवचो म्हणून आयज आमी 2 डिमांड जे आसा ते डेप्युटी कलेक्टराक दिल्ले आसा. तांकां दिल्ले आसा आनी तेजो जो डिमांड जे आसा हे आमचे 2 डिमांड आसा ते सोमार पर्यंत जावं कितें आसा तो पास करिना जाल्यार आमी जे कितें कायद्यान करूंक जाय पळय ते कायद्यान करून वचून करतले. इतलेंच आमी रिक्वेस्ट करूंक सोदता की जे कितें आमी डिमांड दिला आनी डिमांड व्हडलें कांयच ना. हे डिमांड जे आसा ते ह्या कंपनीक जे आसा हे कांयच न्हू सोल्युशन करपाक आनी धाडपाक जर सुरळीत तेंचो ट्रान्सपोर्ट जातले आनी आमी म्हणटा की हो खरो आसा तो सुरळीत ट्रान्सपोर्ट चलोवपाक लागून आमी खंय तरी मार्गे घेवन आमी आमचे डिमांड जे व्हडले आसले ते बारीक घालून तेंचे कडेन आयज दिल्ले आसा आनी ते डिमांड जर आयज सोमार पर्यंत आमचे कितें आसा तो पास करिना जाल्यार आमी फुडलो विचार करतले. सुप्रीम कोर्टाक पर्यंत आमी चॅलेंज करपाक सोदता. आणि तुम्ही हे डिमांड आज कोणाक दिले? आयज एका कलेक्टराक दिल्या तशेंच आमचे आमदार आसा तेकाय बीन आमी दिता. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. घरांत गांवठी सुणी पोसप्यांचेर सरकारान खर निर्बंध घालपाचो निर्णय घेतला. जे लोक पोशिल्ल्या गांवठी सुण्यांची पशुसंवर्धन खात्या कडेन नोंद करिनात आनी सुण्यांचे पेटे रस्त्यार सोडटात तांकां दंड दिवपाचो निर्णय सरकारान घेतला. रस्त्यात सुण्यांचो सर्वे करून तांच्या संख्येचेर नियंत्रण दवरपा विशींचो आराखडो तयार करतले अशें पशुसंवर्धन मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी सांगलां. उपरांत विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमा आनी फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी ह्या विशीं आपली मतां मांडली. फाटल्या विधानसभा अधिवेशनात रस्त्यात सुण्याविशीं धोरण हाडपाचें आश्वासन दिल्लें. हो गंभीर विशय आशिल्ल्यान आमी विरोधी तशेंच सत्ताधारी आमदार आनी NGO हांकां सुचोवण्यो दिवपा खातीर मंत्रालयात बसका आपयल्ली. ह्या बसकेत रस्त्यात सुण्यांचें निर्बिजीकरण करून तांची संख्या वाडची न्हय हो म्हत्वाचो मुद्दो आशिल्लो. निर्बिजीकरणा खातीर खातें पंचायतीक निधी दिता पूण तो ह्या कामा खातीर पावना अशी कागाळ NGOन केल्ली. देखून घरात पोसपी सुण्यांची नोंद पशुसंवर्धन खात्या कडेन करप म्हत्वाची आसा. जे नोंद करिनात आनी सुण्यांचे पेटे रस्त्यार सोडटात तांकां दंड दितले अशी शिटकावणी पशुसंवर्धन मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी दिली. गेले असेंब्लीत आमी सांगिल्ले की स्टेट डॉग्स पॉलिसी हाडटाले. आतां स्टेट डॉग म्हटल्यार की व्हडलो सिरियस इश्यू तो. त्या खातीर आमी सजेशन घेवपाक NGOज आनी सर्टन MLAंक आपयलें ऑपोजिशन करपाक. मेन इम्पॉर्टंट कितें आसलें की आमकां जाय आसलें सजेशन स्टेबलायज करपाक आनी जास्तीत जास्त कुत्रे वाडोवंक जायना म्हणून कंट्रोल तो कसो जातलो. जास्तीत जास्त स्टेबलायज कशें जातलें जे बिचार हांगा थंय जे वचत तेंचे कुत्रे म्हणून आसा जनावरांचे हातूंत स्टेट कॅटल्साचे हातूंत थंय थोडाफार मर्यादीन येयला. आमी आतां सावथ गोवा आमी थंयची नव्या वर्सान सुरू करपाचें. जेचे कडेन कुत्रा ब्रिडींग करता ते कितें करतात फाल्यां जर आमी जल्माक येयली कुत्रे तर ती येता आसतना 5, 6, 7, 8 कितें तरी येता. तितून बऱ्यांचे 1-2 दवरतात बाकीचे व्हरून रस्त्यार सोडटात. त्या खातीर तशें करूंक जायना म्हणून जे
कुत्रो जर आमचे कडेन रजिस्टर ना तेणे ब्रिडींग घरान केलें जाल्यार ताका हेवी फायन म्हणा. रस्ता चुण्याच्या विशयाचेर सरकार गंभीर ना. रस्ता चुण्याच्या निर्बिजीकरणा खातीर 3 कोटींचे बजेट तरतूद केल्ले, पूण तातूंतले 58 लाखूच मोडल्यात. ते भायर थळाव्यो पंचायती ह्या कामात मात पासून सहकार्य करिनात अशी कागाळ एनजीओन केल्या. निर्बिजीकरणाचो खर्च कोटी रुपया परस चड जाता. देखून हे गजालीक आर्थीक तरतूद गरजेची. तशेंच हे खातीर उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत 2 केंद्रां करचे परस दर एका मतदारसंघात ही केंद्रां उबारची अशी सुचोवणी आलेमांव हांणी केल्या. In the last 15 years, there is absolutely lethargic attitude. हांव कित्याक म्हणटा कित्याक जो budget head हा about 3 crores, hardly 58 lakhs have been utilized relating to the sterilization program. Now we have to do it on the war footing. The NGOs felt जे local bodies are, they are not cooperating with them. Payments are pending for 7-8 months. There is no facility. सरकाराक दिसता की नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा हे 2 डिस्ट्रिक्टान सेंटर कोतले म्हणून the sterilization of 100 per day will be carried out. They absolutely do not have the type of equipment. They do not have the concerned staff. And हुई ना हुई दिसता they are not serious. So basically, while summoning up the whole issue, we have requested the Honorable Minister, we have taken the suggestion, possibly by the first week of Jan, allocate finance जावपाक जाय. Financial allocation हाका जावपाक जाय because it costs in crores of rupees. And जरी तर successful जाल्यार we have requested the Honorable Minister and suggestions will be taken and we will discuss about it further. जे लोक गावठी सुणी पोसतात आणि तांचे निर्बिजीकरण करिनात उपरांत पेटे जातकच ते रस्त्यार व्हरून सोडटात तांचेर सरकारान कडक कारवाय करपाक जाय. जे बऱ्या जातीचे सुणे पोसतात तांकां प्रतिज्ञापत्र सादर करप सक्तीचें केलां. पूण धन्यांक ह्या अटी बाबतीत कांय स्पश्टताय ना. देखून सरकार आणि धनी हांचे मदीं समन्वय आसप गरजेचो अशें फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी बसके उपरांत सांगलें. स्टे डॉग बायट जावपाक जाय जाल्यार आमचे स्टेटीकूय जातात आनी आमचे स्थानीक कमिशनराकूय जातात. हो इशू हांवें रेज केल्लो आसा. ताजे मागीर कमिटीची मिटींग जाली. कमिटीचे मिटिंगेक 9 आमदार जाल्ले. तातूंतले 3च आमदार आयले. रुलींग पार्टीचे जे आमदार आसात तांकां हाचे इशूचे पडूंक ना. ते कोण येवंक ना. ते येवंक ना म्हणून हांव म्हणटा तांकां पडूंक ना अशें दिसता. आतां इशू कितें आहा? इशू असो आहा की हाका पयशे जाय. सगळें करपाक एक विलिंगनेस जाय. दुसरो पयसो जाय. पयसो आसपाक एक स्पेसिफीक बजेट करचो हें हांवें सजेशन दिल्लें आहा की स्पेसिफीक बजेट हेड फॉर एनिमल बर्थ कंट्रोल मेजर्स हें करूंक जाय. हें स्टे कॅटलाग वगैरे घालप ना वा आनी खंयची स्किमी म्हणटा क्लियर. सेकंड सर्वे जावंक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कोलवा दर्यादेगेवेली रेंव रस्त्यार आयिल्ल्यान ह्या रस्त्यार येरादारी करपी लोकांक तशेंच पर्यटकांक बरेच त्रास जातात. रेंव पुराय रस्त्यार पातळिल्ल्यान खासा करून दुचाकी चालक स्लीप जावन पडटात. सुमार 40,000 रुपया खर्च करून कोलवा पंचायतीन हो रस्तो एकदां नितळ केल्लो खंय. मात दर खेपे आमी नितळ करपाक शकना. ताका लागून पर्यटन खात्यान हो रस्तो नितळ करचो आनी हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी पंचायतीन केल्या. कोलवा बीच हो एक आयकॉनीक बीच म्हणून वळख आसा आनी कोलवा बिचाच्यो समस्या वाडत आसात. एक म्हणजे कोलवा क्रीक आनी दुसरी म्हणजे जर हे समस्ये कडल्यान अजून कॅटर जायनासतना दुसरी समस्या जी मुखार येता ती कोलवेकारां खातीरय बी आनी हांगा जे येवपी ट्युरिस्ट आसात तेय बी ही समस्येक तोंड तांकां दिवचें पडटा आनी आपले सांबाळ करचो पडटा. ते म्हणजे जी कोलवा किनाऱ्या वयल्यान जी रेंव हांगा येवन रस्त्यार पडटा हे स्क्वेअर जो आसा तो भितर पडटा आनी ते हाका लागून सगळो हो जो रोड आसा तो कंप्लीट रेवे भितर हें केल्लो आसा. ताका लागून गाडी हांगा स्लीप जातात. स्पेशली बायक ज्यो आसात त्यो टर्नर स्लीप जावपाक चान्स आसात. थंयच्यान पडटाय बी हांगा. आनी हो पार्ट जो आसा हो कोण निवळ करना. बीच जो आसा तो टुरिजम डिपार्टमेंट निवळ करता पूण हो पार्ट जो आसा हो कोण निवळ करना. जेन्ना आमी कोलवाच्या सरपंचाक विचारलें ह्या बद्दल तेन्ना तेणी सांगलें आमी एकदां निवळ हो पार्ट जो आसा तो निवळ केल्लो आनी तेन्ना आमकां जवळ जवळ 40,000 सुमार खर्च आयिल्लो. पूण आमी प्रत्येक खेपेक आमकां प्रोविजन ना हें निवळ करपाचें. सो टुरिजमान हो आपणे इनिशिएटीव घेवन होय पार्ट निवळ करचो. जसो बीच तुमी निवळ करतात तेन्नाच कॉन्ट्रॅक्ट दिता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक एक क्लॉज घालात की हो पार्टी आसा तो निवळ करपाक जाय. म्हणजे मेन रस्तो जो आसा तो निवळ करपाक. आनी ही रेंव कितें एक सर्कला इतलेच कोलवा सर्कला इतलेच न्ही जाल्यार बरी हांगच्यान जवळ जवळ 500 मिटर सुमार मुखार ती रेंव वता. आनीक सरपंच म्हणटा त्या भशेन
केले बी जाल्यार आमकां जेन्ना ऑडिट आसता तेन्ना आमकां तो प्रॉब्लम येता, कित्याक आमच्या ऑडिटाक प्रॉब्लम येता. सो टुरिजम डिपार्टमेंटान हें करचें अशी तांची मागणी आसा आनी बेगींतले बेगीन हो मात निवळ करचो. सद्याक आमचो टुरिजम सिजन सामको पिकार पाविल्लो आसा आनी क्रिसमस आतां स्टार्ट जातलो आनी ताजे नंतर न्यू इयर येतले आनी ताका लागून मोठ्या प्रमाणान हांगा लोक ट्युरिस्ट येतले. ताका लागून मातशें बेगींतले बेगीन हें निवळ जावचें अशी तांची मागणी आसा. म्हणल्यार ते खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग रुमवलकर येता. लोकांनी पंचायतीचेर चुकीचे आरोप केल्यान धडे सावड्डेच्या रस्ते संबंधी आमकां कसलेच निवेदन दिल्लें ना अशें सावड्डे पंचायतीची सरपंच चिन्मयी नाईक हांणी सांगलें. रस्त्या कुशीक वाडिल्लीं झाडां कातरपाचें काम तशेंच पंचायतीक येवपी फंडाचो आमी सारको वापर करतात. देखून पंचायतीचेर चुकीचे आरोप करचे न्ही अशेंय सरपंच नाईक हांणी सांगलां. धडे सावड्डे वाठारांत वाडपी अपघातांक लागून बुधवारा थळाव्यांनी हुस्को उक्तायल्लो. तशेंच रस्तो रुंदीकरण आनी अपघातांचे ब्लॅक स्पॉट आसात थंय सुरक्षा उपाय येवजण काडपा विशीं पंचायतीन तशेंच PWDन दुर्लक्ष केल्ल्याचो आरोपूय थळाव्यांनी केल्लो. म्हाका सांगून दिसता की जे एलिगेशन करता हे आता ते एलिगेशना प्रमाणे म्हाका दिसता आमकां केन्नाय पंचायती वटेच्यान जेन्ना मनोरंजन मेळना ग्रामसभे फायनान्शियल तेणी काडल्या ती बुश कटींग करपाचें ते आमी ऑलरेडी करता. खंयचें काम करना अशें पंचायतीन केन्नाय दवरना. आनी जेन्ना हांवें तेणें एलिगेशन केलें तेन्ना आमी पंचायती सेक्रेटरी विचारलें पयलीं कितें तें रोडा विशयी कितें PWD कितें आमकां मेमोरंडम दिल्लें सगळ्यांक जाल्यार सेक्रेटरी जावं स्टाफान म्हाका केन्नाय कांय आतांय आनी हेजे पयलीं कांय पावलें ना अशें सांगिल्लें आसा. सो म्हाका दिसता की तेंचें एलिगेशन जें ते करता ते एलिगेशन तेणी पळोवन करचें. कारण ते कांय एलिगेशन करता अशेंय सांगलें आसा की जो पंचायतीचो फंड आसा त्या फंडा प्रमाणे आमी कामूय करना म्हणून जो तेणी पळय RTI मागून घेतला तो तेणी सारको वाचून पळोवपाचो कित्याक तितून काम आमची जी जालें आनी जी जालना तें म्हाका दिसता कांय प्रमाणान तितून कांय कळ्ळें बी नासतलें. पूण जे फॉल्स एलिगेशन आसा ते तेणी करची न्ही. पूण जी एरिया आसा ती आमची वाठारां आसा मागीर सावड्डे पंचायती वाठारां आसा आनी जो रोड आसा तो PWD आसा. जो रोडाचे विशय तें आसा ते हांव PWD ऑलरेडी लेटर करलें. तशेंच जो आमचो स्थानीक आमदार आसा तेकाय हांव लेटर करतलें आनी ते विशयी जो प्लेस आसा जावं हेर खंयचे प्लेस आसतले जे धोकादायक आसा तेंच्या एक सूचना म्हणपाक शकता ती तेंका दिवपाक लेटर करतलें. पळोवपाक गेल्यार जो सावड्डे पंचायत ते गुड्डेमाळ कोरांत रस्तो अरुंद आसा आनी ती डेंजरस कर्व आसा, भरपूर कर्व आसा. आतां पयर जो एक्सिडेंट जालो म्हाका दिसता ते स्टाफ चॅक करप आसा हेजे पयलीं ते एक्सिडेंट जाल्ले कडेन आसा. पूण कितें जाता अनेक वेळा की जे पळय लँड ओनर आसा ते एक तर आसना किंवा ते विलिंगली एनओसी दिवपाक सोदिना. आनी तुमी जाणा आसतलें की तें एक्विजिशन जें आसा तें बंद आसा. आनी जर तर कोणी लँड ओनर जर विलिंगली जर तर एनओसी दिता जाल्यार PWD डिपार्टमेंट तें कट करता. पूण तो प्रोसेस जायना. म्हणून ही जी आसा ही अशी उरले कडेन आसा. म्हाजो तर रिक्वेस्ट आसा की हे जे स्ट्रेच आहा सावड्डे पंचायतीच्या गुड्डेमाळ आज पर्यंत भरपूर लोकांनी थंय प्राण गमावले कडेन आसा. जर तर खंयचो भाटकाचो जर एनओसी दिना जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी गव्हर्मेंटान किंवा कलेक्टरान हेजेर स्वताहून मुखार येवन ही डेंजरस कर कापाक खंयचो तरी कायदो हें करून ती कट करून घेवपाक जाय. वेळी मतदारसंघात उदकाचो व्हड प्रश्न उप्रासला. फाटल्या 2 ते 3 म्हयन्यां सावन लोक उदका खातीर वळवळे काडटात. 2 दीस जाले नळांतल्यान थेंब लेगीत पडनात. संबंदीत खात्या कडेन ह्या विशीं कागाळ केली पूण भौशीक बांदकाम खात्यान ह्या प्रकाराचेर पुरायपणान दुर्लक्ष केलां अशें थळाव्यांचें म्हणणें. उपरांत थळाव्या आमदारां कडेन ह्या विशींची कागाळ केली. बेगोबेग उदकाचो प्रश्न सुटावो करतले अशें आश्वासन आमदार क्रूज सिल्वा हांणी थळाव्यांक दिलां. आमकां उदक आतां 2-3 म्हयने जाले आमकां येयना जालें उदक. पूण आज सद्या येन तर टांकी बसयल्यो व्हडल्यो ते दिसा आमकां उदकूय येना. उदक आखी रात भर देखून आमी रावले पासून आखी रात जाग रावताली पूण उदक एक तेंपास येयना. आमगे गांवच्या लोकांची मागणी फकत आमकां मोठी पायपलायन जाय आनी आमकां उदक ते सायडीक दिया. सगळें आमी बाय कांय नाय. आमगे टॉयलेट वचोंक उदक ना आमकां. उदक ना रोप तुका कितू 4 दिसान रोप दिलाय आखी रात भर जाग रावन. ताका लागून मातशें तुमी जरा सांगचें की तुम्ही मातशें आमगे लायन ती चेंज करची आनी मोठे पायप घालची. आमगे लोकांगे 3 माडे आमकां उदक येयना. कितली घर सुमार आसा तुमकां उदक 70 ना माय जाय आमगे 70 तेंगे काशेत आसता 70. आमकां उदक पयलीं केन्ना पयलीं 1-2-3 वर्स जातालें प्रॉब्लेम. आमकां सारकें उदक बी सारकें येता आमकां. आनी जाले 2-3 म्हयने आमकां उदक येना. सिन्स हेमाता टांकी बांदलोल्यो टांक्यांतल्यान ते मोटर लावन उदक काडटाय आनी तेतून सावन आमकां गांवां उदक ना.
आमकां कंटिन्युअस आमकां 5-6 दीस जाले उदका एक थेंब ना, एक न्हांवतो म्हणल्यार एक उदक ना, एक टॉयलेटा फ्लॅश मातो म्हणल्यार उदक ना आमकां. आनी आमकां पयलीं सुवातेर हिंगा आरसाणीची आमकां बांय नाय, एटलीस्ट बांयच उदक यूज करता म्हणल्यार बांय सयत नाय आमकां. आनी इंजिनियर हांवें सांगलोलें आमकां उदक कंप्लेन आहा हिंगा, तुगे एकल्याले कंप्लेन येयला म्हणपाक लागलो आनी कोणें कंप्लेन दिली ना. आमी तूं सगळ्यान कंप्लेन दिल पुसान रावता, हांवें तुका सांगिल्लें म्हाका विचारलें. तो म्हणटा ना खंय तेंक सेपरेट लायन दिल्या, तूं सेपरेट लायन दिल्या. आनी आमगे सगळ्यो बायल हिंगा येयले, आमी कोण ओग्रावपा ना आनी आमी चड खरें इंजिनियर हिंगा बांदून दवरपा म्हणून माझी आमगे हें जालोलें, तेका बांदून घाल हिंगा मार घालपाचो. पूण कितें MLA लागून आमी ओग्रावलें. MLA आमकां एक्शन घेता म्हणून हेचे मुखार केलें जाल्यार तुमी ताका हेजे मुखार हें जाल्यार आमी पयलीं सद्या आमगे एक मागणी आहा, तेंगे बंद करून दाखय म्हणून आमकां. तेंगे बंद केल्यार आमगे उदक येता. तांकां कोणाक उदक गेलें तें खंय कोणाक उदक गेलां टाक्यान सोसायटी तेंगे आनी 15 व्हडली टांकी आमगे एक बालदी पोना आनी तेंगे सगळे वता आनी आमी त्रास कसो लोकां उदकाक. ही नेसेसिटी आमकां उदक हेर कितें ना जाल्यार कोणता येता, एटलीस्ट आमकां न्हांवपाक, एटलीस्ट आमकां टॉयलेट मेन टॉयलेट न्हांवना आसले लोक आहा 2-3 दीस. आतां क्रिसमस लागीं पावला, क्रिसमस लागीं पावला, तींग आमगे मारेना चोडा लोकां खातीर उदक ना म्हणून कितें जालां लास्ट 2 म्हयने जाले थंय हिंगा उदक प्रेशर म्हणून जायत जायत आतां फाटलो एक आतां सामकें उदक बंद जालां. आनी टॉयलेटां वचपा पासून आतां उदक ना. गुडबण, काशेत आनी कारय हे तिनूय वाडे आहाय तेंगा सिपरेट आहा. ह्या तिनूय वाड्यांक आतां उदक कांयच ना. आतां 2 दीस जाले तेंगा उदक ना. सो आतां आमचो जेईक आपयल्लो हिंगा तेजे कितें प्रॉब्लम कितें आतां आमकां जाण जावपाक जाय आसलें. आतां पयर एडिशनली फिशरीजांक आमी कनेक्शन दिलां डायरेक्ट. सो थिंगा आमची पयली लायनीक कनेक्ट केला काय कितें केलें. सो एज पर इन्फॉर्मेशन ताणें दिलें त्या प्रमाणे हिंगा 2 लायन आहाय. एक चिंचणी सावन येता ती डायरेक्ट फिशरीजां वयता, एक कुंकळ सावन येता ती आतां ह्या वाड्यांनी वयता. आतां ह्या वाड्यान येता उदक ना. सो तेका आतां सोल्युशन दिलां. चिंचोण सावन येता तेका लायनी प्रेशर चड आहा, प्रेशर भरपूर आहात आनी ते रोखडे येतात. सो ही आमच्या वाड्याक कितें लायन आहा ती चिंचणी सावन येता तेका कनेक्ट करूं म्हणटात टेम्परेचर. आनी जे वाल आहाय ते प्रेशर लेस केला ते इन्क्रीज करून चेक कर म्हणल्यार. आनी तो एग्री जाला. आतां टेम्पररी सद्या आयज उदक ना म्हणजे 2-3 टँकरांचे अरेंजमेंट कर म्हणटा इंजिनियरान. सो हे टेम्पररी सगळें आयचे दिसा आनी ह्या 2 दिसां भितर हे पायप लायन चेंज करपाची ती रिस्पॉन्सिबिलिटी ताणें गेली आनी 2 दिसां भितर तो करतलो. म्हण आतां क्रिसमस लागीं पावला, हेंकां काम जातलें हेंचें काम अर्जंट घ्या म्हणून अर्जंट आयच्या दिसा ताणें रोड कटिंगाची परमिशन घेवपाक जाय, तें घेवपाक जाय आनी आयच्यान हाल सॅटरडे म्हणल्यार तें कंप्लीट जावपाक जाय. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.